आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? मोगाळ भावां भयणांनो, जोआंव बाप्तिस्ताची यादनीक आनी लेवी आयले वो तांकां लेवितांक आनी यादनिकांक पाठयले. खबर काडात जोआंव बाप्तिस्ताची. फायंड आवट हीज आयडेंटिटी, ताची अस्मिताय जाणो जायात. आनी जोआंव बाप्तिस्त उक्तेपणी तांकां आपूण कोण तो सांगता. ते चिंताले हो मेसियास म्हूण क्रिस्त मागलोलो, आनी जोआंव बाप्तिस्त सांगता आपूण न्हय तो. उपरांत ते चिंतूंक लागले तो घोडये प्रवादी जायत, वो एलिजा येवचो आसा, वयर गेला येवंकूच ना, तो जायत. आनी जोआंव बाप्तिस्त बरे भाशेन तांकां सांगता हांव एलिजा न्हय, हांव प्रवादी न्हय, पूण हांव अरण्यांत आड्डतलो ताळो, जाणें सुमयाची वाट वो सळवंडाराची वाट तयार करूंक जाय तो हांव. तांचे जायते आनीक प्रश्न आसलेले घुस्पलेले देखून ते ताचे लागीं विचारतात तूं स्नान कशें दिताय तर? आनी हो प्रश्न कित्याक विचारूंक पावले जायत ते? यादनीक कसो ताचो बापूय देव मंदिरांत आसतालो. ताचो टर्न येता त्या प्रमाणे तो मागीर धूप घालतालो. यादनिकाचे पूत चडशे यादनिकूच आसताले आनी टर्न पडटा ते भाशेन, जबाबदारी पडटा ते भाशेन आपणाचो वावर ते मंदिरांत वो भायल्यान मंदिरा भायर ते आपणाचो वावर करताले. हांगासर आसा जोआंव बाप्तिस्त, जो मंदिरांत घोडये तितलो दिश्टी पडूंक ना, अरण्यांत दिश्टी पडटा. अरण्यांत दिश्टी पडटा तेन्ना ताचें जेवण सादें, तोळ मोव, रॅडिकल लायफस्टायल. आनी बराबर तो बाल्दीन दिता, वो स्नान दिता आमी म्हणटा. स्नान कोणाक? जुदेवांक दिता स्नान. स्नान जुदेवांक दिनासले. स्नान दिताले जुदेव न्हय तांकां जुदेव करूंक. आनी बराबर मागीर दादल्यांची सुनोतूय करताले, सर्कमसिजन, मागीर ते जुदेव जाले. हे सगळे ते पळयतात तेन्ना यादनिकांक आनी लेवितांक म्हणजे ताच्याच कुटुंबाक लागू जातल्या मनशांक ताचेची धाडटात जाणा जावंक तूं कोण. आमकां सारकें गमूंक जाय न्ही, जोआंव बाप्तिस्त आपणाची अस्मिताय आमी म्हणटा ती सारकी जाणा आसलेलो देखून तांकां सुरोट सांगता आपूण कोण तो. आपूण जें बरयलेलें आसा इसायास प्रवाद्यान, एकलो कोण येतलो सुमयाची वाट तयार करूंक, तो ताळो हांव, म्हणजे तो मनीस हांव बरयलोले आसा तो. ही न्यू हू ही वॉज. आज आमकां एक आमी प्रश्न करुया. जेजू आमकां विचारता तूं कोण? आनी हो प्रश्न आमकां पडलो म्हणटूच जबाब कितें आमचो? घडये आमकां दिसत आमी नांव सांगत, तेरेजीन, वो म्हज्या बापायचें, म्हणजे फ्रांसीस आनी मारियाचो चेडो, मडगांवचो वो म्हापशेंचो. पूण इतल्याचेर ना तें आमची अस्मिताय कितें? हू आर यू? हें जाणा जावपाक एक ल्हानशी घडणी ही आयकल्या तुमी, हातूंत दुबाव ना. ती सांगता पोत्तून. एक चेडूं फ्रुट्स विकताले, फ्रुट्स न्हू, रस्त्यांचेर तेजी गाडी आसता धाकटे घेवन भोंवपाची, ते फ्रुट्स विकताले. आनी फळां विकता तेन्ना लूट आसता जायती, गर्दी आसता, लोक धांवता वयता, मदेंच बसी थांबतात आनी मागीर लोक आपणाच्या वावराक वेता. दोग जाण सेल्स पर्सन थंयसर आसलेले आनी ते आपणाचे सेल्स पर्सन तांकां विकूंक जाय न्हू वस्तू जाता ते भाशेन. आतां तितले दिश्टी पडनात ते, पूण तेन्ना जायते त्या वर्सांनी म्हणटच ते लुटीन धांवताले तेन्ना आड्डतात ह्या गाड्याक, आनी हो गाडो अमतो पडटा ह्या भुरग्याचो. आनी ताचे वरवीं ही फळां विकून ताचें उदार पोसोन. क्रिस्तांव न्हय ते, पूण क्रिस्ताच्यो खबरो ताणें आयकल्यात. आनी हे गेले तेन्ना मागीर लोकूय मारडयता, तांची फ्रुट्स आसा ती सगळीं फळां आसा ताची पांय दवरून चिड्डून मुड्डून गेली. हे एकठांय करूंक ट्राय करता, जायना, काबार जाली. आनी दोगूय ते एके बसीचेर चडटात
आनी मातशें भुरगें रडकुलें जाता तेन्ना त्या एका दुसरो आसलो सेल्स पर्सन ताका भितरलें मातशें कितें जाता आनी तो पोत्तून येता. जें कितें तेजी फळां उरल्यांत ती पोत्तून ताचे गाड्याचेर दवरता आनी मागीर थोडे पयशे काडून ताका दिता आनी म्हणटा घे हें तुका दिसपेजाक तुका जायतो लॉस जाला हें तुका दिसपेजाक दवर. आनी ते चेडूं ताका तेन्ना विचारता जेजू म्हणटा तो तूं. आपणें ताचें जायतें बरें आयकलां. जेजू म्हणटा तो तूं. मोगाळ भावां भयणांनो, आमी क्रिस्तांव. सुरवातीची उतरां जर तुमी बरे भाशेन आयकल्यान जाल्यार आमी देवाचीं भुरगीं. आनी बावतिस्मान आमकां देव जिवीत देवाचो आत्मो मेळ्ळलो आसा. पूण आमी समजुया क्रिस्तांव पर्यंत जावंक ना जाल्यार पर्यंत हांगा जायतीं भावां भयणां आसलीं जी क्रिस्तांव भावां भयणां न्हय. वी आर क्रिएटेड इन इमेज एंड लायकनेस ऑफ गॉड. देवान आमकां आपल्या सारक्याचीं केल्लीं आसात. आनी देवान तर आमकां आपणाच्या सारक्याचीं केल्यांत जाल्यार ताका गोवाय दिवंक आमकां ताणें पाठयल्यांत. देव जिवीत दिला आनी ह्या दिसांनी आमी नातालांची परब करता. आमची सोडवण करूंक तोच देव मनीस जालो आनी मागीर आनी थोड्या काळान आमी नियाळटोल्या तो कुर्साचेर मरून ताणें आमची सोडवण केली. देव जिवीत ताणें आमकां दिलां. आपणाच्या सारक्याचे रोचल्यांत देव जिवीत आमकां दिलां. आमकां जाय तितल्योय वस्तू दिल्यात. गरजेचें तें बळ आमकां तो दिता आनी आमकां पाठयल्यान संवसारांत घातल्यांत. कित्याक तो आमचे बरोबर आसा. ताची कृपा आमचे बरोबर आसा. ताचो सांगात आमकां आसा. आनी ह्या संवसारांत घातलेलें आसतना जेजूक परगटूंक आपयल्यांत. पयलें वाचप तर तुमी आयकलां. फोटकेरो कोण? जेजूक जो क्रिस्त म्हणना तो. आनी क्रिस्त आमी केन्ना क्रिस्त म्हणना घडये उतरांनी आमी म्हणना जायत. आमच्यो खोतन्यो दुसरे भाशेन जातात. हांव फटिंगपणाची सेल्फिशनस निड्डुकायेन बोलोलो आसता हांव. म्हाका दुसऱ्यांच्या रागान क्रोध काळजान घेवन आसा. हें सगळें म्हज्या जिवितांत दिश्टी पडटा तेन्ना जेजूची तत्वां जेजूचें जिवीत म्हजे सवें दिश्टी पडना. आनी म्हजे सवें ती दिश्टी पडना जाल्यार एक हांव क्रिस्तांव खरो पूण भायल्यान म्हजें मास्क हांवें मोहें घातलां दाखयता बरो म्हूण खोन्य म्हज्यो दुसऱ्यांक दाखयतात. दुसऱ्या उतरांनी जो हांव म्हणटालो ते भाशेन हांव जिविताचे चालींतल्यान फोटकेरो जाता. आमची आयडेंटिटी आमी म्हणटा अस्मिताय देवाची भुरगीं आमी पवित्र सुबेचे सांदे आनी परगटणार. वी आर कॉल्ड टू बी द मॅसेंजर्स. आनी हो मॅसेंजर्स म्हूण परतून आमच्या कानाचेर हो साद 40 दिसांनी हो 40 आनी 5 दिसांनी आयकूंक आयिल्लो आसा. हांव तर जेजूचो परगटणार. म्हजी अस्मिताय तर हांव मानून घेता. देवाचो भुरगो वो भुरगें कशें हांव जियोंक वावुरता. जेजूचे गोवाया आमी जावंक प्रयत्न करता. आमी गोवाया जाता तेन्ना घडये पडटले हांव. वी वील फॉल टायम एंड अगेन. But we are called to be messengers, to be witnesses of the love, compassion, joy, peace of Christ. जेजू हें परगट्टालो. कोण दुखी आसात तांचें दूख उणें करतालो. कोण पातकी आसात ताची पातकां बगसून ताचें जिवीत ल्हव करतालो. कोणाचो पूत मेला ताका जिवंत करून ती बायलेची वो विधवेची खुशालकाय परतून दितालो. हें करूंक आमकां आपयल्यांत. मनीस कशें आमी देवाचीं भुरगीं पूण क्रिस्ती भावां भयणां कशीं जेजूक आमी नेसल्या. आमची न्हेसोण जेजू आनी न्हेसोण दिसूंक जाय दुसऱ्यांक आमच्या गुणा वरवीं. हेंच आमचें सवें घडूंक हे मिसाचे भेटींत देवाचो आदार आमकां मागुया.